फुडल्या 4 ते 5 वर्षांत उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत दिव्यांगां खातीर परमनंट हॉस्टेल सुरू करता म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. की भुरगे जे जन्माक आयलां ती कदाचित आमची जबाबदारी आसतली, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली की तेजी पुराय देखभाल करप ही आमची जबाबदारी आसतली. बट बऱ्याचशा पेरंट्सांक चिंता आसता म्हज्या फाटल्यान म्हज्या भुरग्याचें कितें. आमचो गुरुप्रसाद पावसकर हांच्यांनी आस्था ह्या संस्थेच्या वतीन आतां एक्सिलन्स सेंटर म्हापसा सुरवात केला. सरकाराचो प्रयत्न आसा फुडल्या 4 ते 5 वर्साच्या भितर परमनंट हॉस्टेल सुरू करप. आमी अशा भुरग्यांची परमनंटली म्हणजे तांच्या पेरंट्सांच्या उपरांत सुद्दां काळजी घेवपाचो हॉस्टेल हो प्रकल्प आमी तयार करता. इवन दो एक इन नॉर्थ आणि एक इन साऊथ. म्हणजे बऱ्याचशा पेरंट्सांक जी आज चिंता आसा फाटल्यान म्हाज्या भुरग्याचें कितें जातलें ही चिंता सदोदीत सगळ्यांक सतयत आसता. आणि ह्या चिंते खातीरूच तेजो परिणाम आपल्याचेर जाता आणि आपल्या आरोग्याचेर. त्या ती एक गजाल लक्षांत घेयात, म्हणजे आमी जितके फिजिकली आणि मेंटली फिट उरतले तितकेच आमी आमच्या भुरग्याची बरी काळजी घेवपाक शकतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.